Ai solfes borace hamondiran, Santa sanule sorugian. Diso ai soham ce porvito, no vengi trotsun gahuyan. Soram ce dale kai gurun, Santa sanula sorugian. Koshin borunam chikarsa Devak porvik moima nirontorinduya Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेची नावी Amen. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मोगाच्या बाबा बडिनो, आयज कुशालकायेच्या उमाड्यांनी बरोवन आमी भोव बागयोन आंखार मरयेच्या सर्गा वरणाची दोबाची परब समरुमता आनी तेच परी आयज आमच्या देशाचे स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता आनी हेच मनान धरून आयच्या सेवा धर्माक हो विशय विसरून काडलेलो आसा. देवान आमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यांत. गॉड हॅज कॉल्ड अस टू फ्रीडम. आनी स्वतंत्र देवाची भुरगीं कशीं कोण भाशेन आमी जियोवचें तें बागयोन आंखार मारये कडसून आमी शिंगता. देवान तिका न्हयच तिच्या गोर सुमोवान तिका निश्कोडोंक पातकां मेकळी सांबाळली, पूण मारिया आपल्या जिवितांत सदांच पातकाचेर झुजली. पातकाचेर ती जैतिवंत जाली आनी ह्या तिच्या बऱ्या जिविताक सोबीत जिविताक चो इनाम कसो देवान तिका कुडी ओतम्यासयर सर्गींच्या वैभवाक उबारून व्हेली. आयज तेच आमचे सर्गींचे मायेचेर आमी नदर घालून ती जियेली तें स्वतंत्र जिवीत आमच्या जिवितान आमी जियोंक आनी एक दीस आमकांय आमचे माये सांगाता सर्गींचेर सूख मेळचें भाग फावो जावच्या ह्या मिसान कितें भाशेन आमी मागुया. तेच परी जेन्ना आयज आमच्या देशाचे स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता आमच्या देशा खातीर, आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यां खातीर, आमच्या देशाच्या नागरिकां पासून आमी मागुया. आमचो देश सदांच जी स्वतंत्रताय मेळ्ळिल्ली आसा ह्या देशाच्या सगळ्या भावा भयणांक ह्या स्वतंत्रतायेची फळां चाकूंक मेळूंक आमी सगळ्यां खातीर आमी ह्या मिसांत मागुया आनी आमचो देश एके भाशेन सायबीन मांयच्या हातांतल्यान देवाच्या हातान आमी घालुया. आनी आमची सुमरमणी देवाक मानता तसली जावं फुले सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून घेवया. बरी करून देवान आमकां दिल्ली स्वतंत्रताय सत्या आमी जबाबदारेन पाळूंक जाय ते पावडी चुकल्या म्हूण ओळखून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्व विदार देवाक आनी तुमकां बाबा भडिनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मोनान शिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बोरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर.
Krista kaklutkor, Krista kakutkor, Sumia kaklutkor, Somia kakutkor. Moi mandeva un sorghiani shantita chaista sonsari sorve spora deva sorgi charaya sorpodveda deva deva baba amin tu kanomos kartotam Ami tu kadir vastam, tu jator voi bova paso, ami tu ka vakandam. Moi mandeva, un sorgiani shantita chaista sonsari. Somia Jesu Christa, Baba cha ekliaskuta, Somia Deva, Deva Shishiri, Tu Sonsarache, Pakakai, Amchi Kaklut Kor, Tu Baba cha usviat postai, Amche magne aikunge Moi mandeva un sorghiani shantita chaista sonsari Hitak povitrat mea sanati Deva Papa che moi men Jesu Christa Eklostum povit, eklostum isvor, eklostum por mesvor. Moi mandeva, un sorgiani shantita chaista sonsari. Amen. प्रार्थया सो राष्ट्रांच्या दुनिया आमच्या मोगाळ बापा ज्या दिसा तुवें आंकवार मारीक कुडयोत सयत सर्गीचे मोहिमेक उबारून वेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आमचे सर्गींचे मायेच्या आसऱ्याकाल भारत मातेची सोमेस भुरगीं सर वायटांतलीं सुटोन ओतम्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी सरगार सुकेस जिविताची बोरती भोगूंक पावूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक Amen. जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप उजियान जुडिताक म्हळें म्हजे दुबे संवसारांतल्या सगळ्या अस्तुऱ्यां भितर भोववर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी पृथ्वी रोचलेल्या देवाक वाखाणणी जावं आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांचे मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मतींतलो कधीच उबून वेचना पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो देव तुका सदांकाल ओमान फावो करूं आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालूं कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावूंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें घोटान
तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सवदी. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हणुया, सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बलिश्टाचें धोणू मोडलें, पूण अस्कोताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांचडी बायल 7 पावची आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. थोंडांत देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच धोरणीर शेवटिता आनीक वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. गरिबांक तो धुळींतलो उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. खुंरा मदें तांकां बसयता, मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बागेवन पावलून गालासियेकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आपल्या सत्तेची जावं तुमकां आपयल्यांत, पूण आपल्या सत्तेच्या निबान मात कुडीच्यो कुश्यो पाळी नाकात. बगर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या परमणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्परा soy soy, सर्वेस्परा soy soy, सर्वेस्परा soy soy, सर्वेस्परा soy soy. आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. सर्वेस्परा soy soy, सर्वेस्परा soy soy, सर्वेस्परा soy soy, सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पुराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका सवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपली ल्हानवीक साकोन्नीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तल्यांक पावता, पिणकेची पिणकेन ताची दया.
आपल्या बावळ्याची तो सक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतोल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक ऊंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकृतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक आब्राहामाक आनी ताचे सोंस्तीक नितेकाळी केल्ली बासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भगिनीनो, आयज आमी व्हडा संतोशान आमचे मायेच्या सर्गावरणाची दोबाजीक परब आमी समोर उमता. आनी जशें परी आयच्या सेवा धर्माच्या सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा देवान आमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यान. गॉड हॅज कॉल्ड अस टू फ्रीडम. आनी उतरां बाबडीनो पयले सुवातेर आमचे सर्गीची मायेक लागू जाता. तिचे जिविताचे नदर मारच्या आदी पयले सुवातेर आमी आयच्या वाचपाचेर नदर मारुया. आयचें पयलें वाचप आमी जुडिताच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां. ह्या वाचपान उजियाची उतरां जी उजिया जुडिताक तिची एक भाशेन शाबासकी करून म्हणटा, ही शाबासकेची उतरां आमी आयकल्यांत. पूण ताच्या आदी कितें घडलें तें आमी पळोवया. आसिरियेचो राजा नेबुकदनेझार आपली फौज धाडून तो जेरुसलेमाचें निसणटण करूंक भायर सरलेलो. आनी अशेंच ताची फौज जेरुसलेमाक वेतना बेथोलिया एक ल्हान शार आसा. ह्या शाराचो मुखेली उजिया आसलो. आनी ह्या उजियाच्या मुखेलपणा खाल ह्या शारांत रावतलो जुदेव लोक ह्या फौजेचेर, ह्या दुस्मानाचे फौजेचेर एक भाशेन विरोध करूंक लागलो. आनी असले वेळार ह्या दुस्मानाचे फौजेन ह्या बेथुलिया शाराक वेळो घातलो. तांकां एके भाशेन चेपून उडयल्ले भाशेन तांणी केलें. आनी असले वेळार ह्या शाराचो लोक, तांचो फुडारी एके भाशेन आपल्या दुस्मानाच्या ताब्यान सरेंडर करूंक सोदतालीं. तेन्ना जुडीत ही विधवा पवित्र आत्म्यान भरून ती उजियाक, मुखेलियाक आनी त्या गांवच्या फुडाऱ्यांक ती म्हणटा, भियेनाकात, तुमचो विस्वास सर्वेस्पराचेर दवरात. आनी ह्योच तरी मागणें करून उपास करून एक भाशेन सर्वेस्पराचे दोयेक ती उलो मारता. आनी जेन्ना तिका सोयेक मेळटा तेन्ना हे दुस्मानाचे फौजेचो सेनापती होलोफर्न्स, जो बरो सोरो पिवन आपल्या तोंबून न्हिदलेलो आसलो, न्हिदून बोरमेतालो, त्या वेळार जुडीत ह्योसरी ताचे तोंबून वेता आनी ताची गोमटी कातुरता. आनी गोमटी कातरून ही गोमटी घेवन ती बेथुलियांत येता, सगल्यांक दाखयता. आनी हें पळोवन हे दुस्मानाचे फौज जी आसली ती भियेता, कित्याक तांच्या फुडाऱ्याक जुडितान जिवेशी मारली. म्हणटच हे दुस्मानाची फौज पळोवन वेता. आनी त्या वेळार हे जुदेव, हे बेथुलियाचे जुदेव ह्या दुस्मानाचेर लढाई करून तांकां जिवेशी मारतात. एके भाशेन जुडिताच्या ह्या काळजीदारपणाक लागून तिणें धीर घेतलो, घोटाय घेतली, आपलो जीव एके भाशेन रिस्कार घातलो आनी आपली पोरजेक दुस्मानाच्या हातांतली तिणें वाटायली देखून
उजिया जुडिताची वाखाणणी कोत्ता शबासकी तिका दिता ती उतरां आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकल्यान. बाबडीनो आयच्या बागेन आंकवार मारयेच्या स्वर्गावरणाच्या पोरबे दिसा हें वाचप कितें भाशेन विसरून काडलेलें आसा. कित्याक जुडी देखे भाशेन आमचें म्हणूं येता खुणां कशी बागेन आंकवार मारयेची. बागेन आंकवार मारयेन ती दुस्मानाचेर झुजली, सैतानाचेर झुजली, तिजें जिवीत निश्कोळोवंक पातकां मेकळें ती जियेली आनी एके भाशेन ती जावंक पावली खुणां आनी बोरवांसो आमकां सोडवणेची. बाबडीनो आमी जाणाव कोण भाशेन देवान बागेन आंकवार मारयेक एका व्हडत्या मिसावांक एका व्हडत्या आपोवण्यांक विसरून काडली आनी आपोवणें शाती पावोवंक देवान तिजें सगळें प्रिविलेज एके भाशेन आमचें म्हणटा हांव बाग तिका फावो केलें. तिच्या आवयच्या कुसव्यांतूच बागेन आंकवार मारयेक पातकाचें खोत लागून आसतना तिका दवरली. तिचो गोर संभव तिच्या आवयच्या कुसव्यान निश्कोळोवंक जायचो केलो. पूण तेच परी बागेन आंकवार मारी आपल्या जिवितांत सदांच पातकां मेकळी जिवंक वावुरली, निश्कोळोवंक जिवंक वावुरली, देवाची कुशे प्रमाणे आपलें जिवीत जिवंक ती वावुरली, देवाक मानवलोली ती जाली. कित्याक तिणें आपल्या आंकवार कुसव्यान देवाच्या पुताक संभोवलो. शी ब्रॉट इन टू द वर्ल्ड द सिनलेस वन आनी ह्याच खातीर देवान तिका पातकां मेकळी सांबाळली. पण आपल्या जिवितांत ती सैतानाचेर देवसराचेर झुजली, जैतिवंत जाली. जें बाग खंयच्याच मनशाक देवान फावो करूंक नासलेलें बागेन आंकवार मारयेक देवान फावो केलें. तिची कूड कुसूंक दिनासतना, मोनाच्या घासाक सांपडोंक दिनासतना देवान तिका कुडी ओतमाय सयत सुर्गीच्या वैभवाक उबारून व्हेली. हो आमचो भावार्थाचो गूट आमकां सांगता. एके भाशेन ज्या पुताक तिणें ह्या संवसारान हाडलो त्याच पुताक सांगाता सदांकालाच्या देवान हें बाग तिका फावो केलें. आयच्या शुभ वर्तमानान बाबडीनो आमी पळयता ही तुस तोखणायेचीं उतरां. मारिया देवाची स्तुती गायता. ताच्या आदीं आमी पळयता जेन्ना बागेन आंकवार मारिया आपले सोयरी एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता ते वेळार एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून मारियेची वाखाणणी कोत्ता. तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. कसली शाबासकेची उतरां तिका म्हणटा. आनी ताचे उपरांत मारियेच्या काळजांतले देवाक एकटूच गीत फुट्टा जातून देवाची ती वाखाणणी कोत्ता. पयली सुवातेर ह्या दूस गितान आमी आयकता, ह्या मॅग्निफिकातान आमी आयकता मारिया पयली सुवातेर देवान आपले ल्हानवीक साकुनीचे दीस घाली म्हूण देवाची ती वाखाणणी कोत्ता. दुसरे सुवातेर देवान मनशां सवें आपल्या सोडमंडराक आपल्या पुताक धाडून दोया दाखयली देखून ती वाखाणणी कोत्ता. तिसरे सुवातेर देवाची निती खातीर ती वाखाणणी कोत्ता. कित्याक देवान भुकेलेल्यांक जेवणान भरलें जेवण दिलें, तानेल्ल्यांक पिवंक दिलें आनी गोरविश्टां एके भाशेन खाला आपटिलें. ही देवाची एके भाशेन नीत एके भाशेन वाखाणणी कोत्ता. चवथे सुवातेर बागेन आंकवार मारयेक देवाची वाखाणणी कोत्ता. कित्याक देवान जी कितें बासायलोलें द प्रॉमिसीस त्यो देव फुलफील कोत्ता, शाती पावयता. ह्या तुस गितान हे भाशेन बाबडीनो मारिया देवाची वाखाणणी कोत्ता. दुबावणे आयज देवा सांगाता आसून निरंतरी सायबीन माय देवाची वाखाणणी करीत आसा. हें सगळें बाबडीनो मारियेच्या जिवितान घडूंक पावलें. कित्याक ती खरेंच एक स्वतंत्र अस्तरी कशी जिवंक वावुरली. ह्या संवसारांत जी सत्य तिका आसली ती तिणें जबाबदारेन पाडली. आनी हेच कितें आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागेन पावलो गलेसेकारांक बरयल्ले चिठीन आमकां उगडास कोत्ता. देवान तुमकां सत्तेची स्वतंत्र जावंक आपयल्यान, पूण सत्तेच्या निबान कुडी मासाच्यो खोश्यो पाडिनाकात, पूण एकामेकाची सेवा चाकरी करात. ही उतरां बाबडीनो बागेन आंकवार मारयेक लागू जाता. कित्याक ती आपल्याकूच विसरून देवा खातीर दुसऱ्यां खातीर जियेली. हें आमी तिच्या जिवितानूच पळयता. पण भाशेन ती आपली गरज विसरून आपली सोयरी एलिझाबेथीची सेवा करूंक गेली. म्हणजे एके भाशेन आपल्या जिवितान ती खरेंच स्वतंत्र अस्तरी, स्वतंत्र देवाची दूख कशी जियेली देखून आयज ती सर्गार आमचे पासत विनोदी कोत्ता.
आयज ती सरकार आसून आमचे पासत मागता की आमी ह्या संवसारांत पातका मेकळे जिवी जिवन आमी ह्या संवसारान आमकां दिल्ली सत्य आमी बरे भाशेन ताचो वापर करून एक दीस आमकांय सर्गीचो मुकूट फावो जावच्या. तर बाबडीन आमच्या जिवितान आमकां पवित्र आत्मो फावो जाला. तर ह्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमचें जिवीत आमी जियोया, जे भाशेन भागवत आंकवार मारया जियेली, जे भाशेन तिणें आपली सत्या कुडी मासाची खुशी पाडूंक न्हय पूण आत्म्याच्या उजवाडान आपल्या जिविताची पावलां मारली. तेच भाशेन आमी मारूंक वावरुया आनी हे भाशेन आमकां एक दीस बारे बरो सर्गीचें राज फावो जावंक मागुया. तेच परी आयज जेन्ना आमच्या देशाची स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता, आमच्या देशा पासत, आमच्या राष्ट्रा पासत, आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यां पासत, आमच्या राष्ट्राच्या सगळ्या लोकां पासत आमी मागुया जी स्वतंत्रताय आमकां मेळ्ळ्या ताचो फळ सगळ्यांक मेळच्याक. अशें करून ह्या दिसांनी जेन्ना आमच्या देशान हो पिडा रोग वाडत आसा, जायतो आमचो लोक ह्या संकोश्राक सांपडला, सगल्यांक आमकां ही पिडे शिडेंतली मेकळी कर म्हणून आनी खरी स्वतंत्रताय कुडी ओतमेची आमी भोगूंक पावोन एक दीस आमकांय आमचे सर्गीचे माये बरोबर सर्गीचें राज भोगूंक मेळच्याक आमची मागणी खतखत्यान आनी बावाडतान ह्या मिसांतल्यान देवाक सायबीन मायेचे मजतीन उबारुया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जिवो जाला, तोच बाबार्थ आमी सगळीं सांगाती उचारुया. सतमंत देवाक, सर्वविदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभवलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सत्पवितरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवान आमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यान म्हूण सान पावलून आमकां आयच्या दिसा उगडास केला. तरेच्या गुलामपणांतली मेकळी जावन स्वतंत्र जिवी जियोंक सोंपें न्हय, आमकां देवाची कृपेची गरज. हे वेळार थोडी मागणी बापा मुखार उबारून आमकां कृपा बोळ मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पोरजेक गुलामपणांतली मेकळी जावंक उलो कोत्ताना आपल्याच जिवितान पयले ते स्वतंत्र जिवी जिवन पोरजेक नमणे जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक उर्बेन वावुरले, तशेंच आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचें वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बोळ मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमी क्रिस्ती बाबा भयणांनी पातकी सैमाच्या वंदावण्या प्रमाणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे सुरते प्रमाणे चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. दर क्रिस्ती कुटुंबान आंकवार मारयेची भक्ती वाडोवंक तिजे शिगूण आमी आपणावंक आनी एक दिसा आमकांय स्वर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. ह्या फाटल्या म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उसांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. दयाळ बापा, खालतीकायेन तुज्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी दयाळायेन आयकून घे आनी मारयेची देख घेवन स्वतंत्र जिवी जियोंक आमकां तुजे कृपेन बोर.
क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Matiecze vangar gorum Shoftai tu yeka sutram Mati dulam cheshine Vangar corpo vidot mea Doyar vata Bokti vonam Kirkologya Jivitace Tuka vokta Amche vordan Tuka vokta Amche vordan मोशा बाबा बुडीनो हे आमचें बलिदान सर्पविदार देवा बापाक मानता तसलें सामूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अन्याके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींचे बापा आंखवार मारयेच्या दोबाजीक स्वर्गा वरोणा दिसा ह्या तुज्या अपूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देशाची स्वतंत्रताये पासत तुका दिन वाचून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देण्यांनी भरलेली आमचे भुंयेंतलीं हीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता. त्याच बरोबर समेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर कोश्ट दुखां संतोश उस्त्या आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणीत मोगाच्या समर्पणान आमची भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफोळ कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविदरा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बोळ तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंखवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मोन्नाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचे सुपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणां आनी बोरवांसो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गींच्या सरदुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वाळथाचो गूट पोरगो ठुया Sogya Jesu ami hondo katao ani hekashitle pietao tifle pauti tu oi vovan Jesu ami tu sheloron porgotao बाबा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी गुडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखां समोर पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर दिसतलेत जे पवित्र सभेचो गुडास कोर आनी फ्रांसीस आमचे बायगोन बापा फिलीप तरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भयणी बाबांची काकूट कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता अंकल मरे देवाचे मेळी सांगायतील शेपोती बेगोन तुजे बेगोन जोडुता रासोल काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सगळ्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Teo Jesu vorbi, Teo Jesu sagata, Teo Jesu tai, पवित्र आत्मेच्या एक कोणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोनानी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्योंत आंकवाल मारीची देखीन देवान आमकां दिल्ली स्वतंत्रताय एकामेकाची सेवा चाकरी करून आमी जियोंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशन ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडकाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक आमेन सुमयाची शांती सदां काल तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोगत आमी सेवंक वेताव ती आमचेर सुट्टी आनी खास तडी नाचाव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी अवकात दी ओ जेजू आमचो सर्वंडार जाणें आयच्या दिसा आपल्या आवयक सर्गीच्या वैभवाक उबारून वेली इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती
शिलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी तुमी थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका म्हाका पावना फावना पूण पूण तुजे तुज्या एका एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मेळटली Otmea moshaka yonkor Kushauka enulasor No shibito chieta No sodio shivon chisu Bukelo moso hotno Vidum yellow shumoso I lo shisu viltado Apur moso franzalo Ot mea moshaka yonkor Kushaka enulasor Moshe bito shieta Moso dio shivon chisu प्रार्थया सर्वेस्पराम आमचे बापा मोहिमेक पावलोली आंकवार माईच्या मोहिमेबोन पुताची कूड आनी रगत संतोष बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान कोत्ता आमच्या देशाची उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुदाम आशिर्वाद पडून आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी समेस्त आंकवार मारयेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता सरकार सुकेस जिविताची भोवतेक आनी पुनर्जीवनपणाची मोहिमेक पावूं तुज्या पुता जेजूची नांवी बसुया मोगाच्या बाबांबुडीनो आयज बागयोन आंकवार मारयेच्या सर्गावरणाची दोबाजीक पोरबे सुमयार म्हज्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत आनी देवाच्या आशिर्वादान भोवलेली परब आवडेता तशेंच आयज आमच्या देशाचे स्वतंत्रतायेच्या उत्सवीक दिसा हॅपी इंडिपेंडन्स डे म्हणून समेस्तांक आमी पोरबी दिता जशें आमी फाटल्या आयतारा दीस उगडास केल्लो फाटल्या वर्सा ह्या दिसा आख्खी फिरगोस एकठांय येवन मारये सांगाता समुदायाच्या एकवटाची सांज दोबाच्यान आमी समरुमली अंदू वर्सा कोरोना व्हायरस पिडेक वरवीं निर्माण जाल्ले परिस्थितीक लागून एक फिरगोजेचो समुदाय कसो सांगाती एकठांय येवंक आमी शकना पूण हो दीस आमच्या कुटुंबांनी आमी एकवटान सारूं येता कुटुंबाच्या वांगड्यां बरोबर गोड खाणां करून आनी सांगाती आमचे आदले ट्रेडिशनल गेम्स खेळोन हो दीस आमच्यान उगडासाचो दीस करूं येता अशें मारये सांगाता कुटुंबाच्या एकवटाचो दीस आमच्यान मनोव येता तुमी करतात त्या समरमण्याचे फोटो आमचे फिरगोस पत्राचेर छापूंक पाठोवन दिवचे देवान तुमकां सगल्यांक एक आशिर्वादान बरोलो दीस आमी आवडेता उबी रावया सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकले बागुयात आमच्या मोतीचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं आमेन तो आमच्या देशाच्या सोर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांवूं आमेन पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओतरेक आपले कुशे पोरमणे तो सुफळ करूं आमेन आनी सोय पवित्र देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे सवे सदां आसूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकर जोगात आमची आदारीत तूं सगल्यांक आमकां सांबाळूं
Besangalge dorgorabia sokostatli sodatsli var. Besangalge dorgorabia sokostatli nivar. Kurve borisai bini Ami tuji oskot burgi Kota dige mahe amka Tuja diran samal sauta Kurve borisai bini Ami tuji oskot burgi Gotai dige mahe amka Tuja diran samal sauta